बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ह्या मिसाची तेसावा ह्या परी आसात. जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगां दिता. 7th बर्थडे रियोला मेंडोन्सा बॅरिन. जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगां दिता हेझल डिलिमा उद्यावर, बिजू सॅम्युएल दुबय. जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगां दिता मेलिशा शायनी डिसोजा मुल्की. देवा करगां दिता लॉयड लुईस. 85th बर्थडे फ्रांसिस डिसोजा. जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगां दिता प्रमिळा रेगो कारकळ. देवा करगां दिता मारिटा डिसोजा फेरार टाउन. 50th बर्थडे पियदाद डायस गोवा. 3rd बर्थडे रॉयडन पाशाओ. काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवा करगां दितात मेल्विन आणि रोशनी फर्नांडीस. 3rd वेडिंग एनिवर्सरी गुरपुरा कायकंबा. 27th wedding anniversary Melvin and Helen Castellino. 48th wedding anniversary John Fernandez आणि लेबरात फर्नांडीस मिरा रोड. तशेंच जिवितांत लाभलेल्या सर्व बेसांवा पासो देवा करगां दिता. पवित्र त्रिंदादीच्या मानाक देवा करगां दिता रुही लोबो. पवित्र आत्म्याच्या मानाक देवा करगां दिता रुही लोबो. दैवीक आकुलतीच्या मानाक देवा करगां दिता रुही लोबो. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासो देवाचो आदार मागून देवा करगां दिता नॉयल रेनिटा आणि कुटुंब नायनाड. एक बऱ्या भलायके पासोत आनी कुटुंबांत सगळें शांत समाधान सबार रितींनी बरी जाणवाय आनी भुरग्यांक बरें शिकाप शिकोवंक देवान आदार दिल्ल्या पासोत देवा करगां दिता श्वेता कोलवेनकर. बऱ्या भलायके पासोत आनी कुटुंबांत समाधान आनी सर्व आशिर्वादां लाभलेल्या पासो देवा करगां दिता श्वेता कोलवेनकर. देवा करगां दिता जोसेफ अशोक सिक्वेरा आनी कुटुंब. देवा करगां दिता नॅन्सी सिक्वेरा वर्ली मुंबय. भगवंत कुटुंबाच्या मानाक देवा करगां दिता रुही लोबो. दैवीक आकुलतीच्या मानाक देवा करगां दिता रुही लोबो. देवा करगां दिता प्रकाश दिव्या नोरोना आनी कुटुंब कुलशेखर. देवा करगां दिता जेरोम गोन्साल्वीस. देवा करगां दिता जेरोम गोन्साल्वीस सर्व बेसांवा लाभलेल्या पासोत. कन्फर्मेशन एनिवर्सरी तर्फेन देवा करगां दिता वसंत फर्नांडीस बेंगलोर. दैवीक आकुलतीच्या मानाक देवा करगां दिता रुही लोबो. देवा करगां दिता आयरीन गोन्साल्वीस लोरेटो. देवा करगां दिता लुसी डायस कल्याणपूर. देवा करगां दिता एक बरें काम मेळ्ळेल्या पासोत विना पिरेरा. देवा करगां दिता आपल्या वैयक्तीक इरादे सर्व लाभलेल्या पासोत विना पिरेरा. देवा करगां दिता नील जॉन. देवा करगां दिता तशेंच पवित्र नदीच्या मानाक देवाक विशेष रितीन अर्गां दिता रियान्ना पाशाओ. जिवितान देवाचो आदार म्हूण ह्या मिसा वेळार आपल्यो गरजो देवा मुखार दवरता प्रिमा ज्योती बेन्नेस. बऱ्या भलायके पासोत आनी कुटुंबांत सर्व आशिर्वादां आनी पातकांचे बोगसाणे लाभचे पासो देवाचो आदार मागता अनिता गोम्स. पौल सिक्वेराच्या बऱ्या भलायके पासोत ICUन तो आसा. ताका बरी भलायकी बेगीन लाभचे पासो देवाचो आदार मागता जोसेफ अशोक सिक्वेरा बेंगलोर. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासोत लिनेट पिंटो. बऱ्या भलायके पासोत एडविन लोबो. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासोत रिना डिसोजा आनी विन्सी फालेरो होन्नावर. आपल्या कुटुंबाच्या इराद्या पासोत मारिया डिसोजा. तशेंच अंतरलेल्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागतात. 4th year death anniversary of Dennis Luis D'Souza. For the soul of Henry G. Furtado, 101 years birth anniversary. And for the soul of Stella Luis Furtado. For all family souls by Regina Pinto and family. For ancestral souls by Ruhi Lobo. For all souls in purgatory by Ruhi Lobo. For the souls of Rosario Tauro Catil. Souls of departed members of D'Souza family, Kolvenkar family, and all souls in purgatory by Shweta Kolvenkar. Soul of Sagar and Sujata Kolvenkar. Soul of Ligori D'Souza, Melvin D'Souza. For the soul of all departed souls in Saldana family by Flori D'Souza and family. For the soul of Rosario Meneges
and all departed souls in Meneges family by Flori D'Souza and family, for the departed soul of Gracie Rodriguez Sastan, for the soul of Victor De Costa on his third death anniversary, soul of Juliana Pinto Maurice Norona Putur, soul of Mario Coutinho, soul of Austin De Souza Teo Farangipete, for the soul of Albert De Souza, second death anniversary Agnel Cabral, for the soul of Alfred Rodriguez Udyavar, soul of Gregory Rodriguez Udyavar, soul of Anastalin Rodriguez Udyavar, for the soul of Sister Alice Rodriguez Udyavar, for the soul of Ligori Luis, 15th death anniversary Wilson De Souza, soul of Gerald and Sarita De Souza Badyar, soul of Raymond Castellino, soul of Dennis De Souza, soul of Maria Siqueira Kelrai, souls in purgatory by Ronald Pinto Ferrar, for all needy souls Ronald Pinto Ferrar, for the soul of Maxim and Roshan Pinto Ferrar, for the departed souls in the family by Ronald Pinto Ferrar, for the soul of Cecilia De Souza, 14th death anniversary of a family member by Stella Alvarez Bachpe, soul of Teresa Rodriguez Udyavar, soul of Clotilde Rodriguez Udyavar, soul of J.B. Saldana and Christine Saldana Kanajar Karkada, souls of De Souza family by Vina Pereira, for all departed souls of Montero family by Vina Pereira, for the soul of Neri Pereira, soul of John Cyril Rodriguez, for the soul of Gaspar Montero, 89th birth anniversary of late Leo Balthazar De Souza, for the soul of Alice and Gilbert Pinto, for the departed soul of Rodolphe Pashavo and Flavia Pashavo, for the souls in purgatory by Sylvia De Costa Kuwait. हे आमचे इरादे आता आमच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाक आमी समर्पिया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमकां आमी आयती करया. प्रवेश गीत सुमेश बुकांतावनो गीत नंबर K1 K1. Alleluia, Alleluia, Christ mornantlo जीवन झाला आणि केदी स्मरा सोना पास्कांचे ते साकळी शिळा लोटलेले ते वेळी अंकर घुसपटलो सूर्य उदेलो जेजू पूर्ण जीवन झालो संसारार प्रकाश पंकलो. Alleluia, Alleluia, Christ mornantlo जीवन झाला आणि केदी स्मरा सोना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो जेजू जीवन सला आणि परत आमच्या जिवितान बरवसो उदेसो ताणें केला. हर एक रितीन आमच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या कश्टांत ताणें भरलेल्या जिवितांत बरवसो जागोवन सोमी आमकां परत आमची जिणी भावार्थान जिवाळ रितीन जियोवंक आपयता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन जेजूच्या जिवंतपणाचो तो संतोष आमच्या जिवितांत अनुभव करून सदांच आमी तो आमच्या जिविताच्या चालींत जियोवया. सदांनीत जेजू बरी आमची जिणी त्या पुनर्जिवनपणाक केंद्रीत जावन ह्या संवसारांत चमकोवचे प्रयत्न आमी करया. सबार पावटी ह्या आमच्या जेजूच्या जिवंतपणांतय आमची जिणी केंद्रीत करून जियेवनातल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें ह्या वखदां मागया आनी हे मीस फावते परी भेटोवंक आमकां आमी आयती करया.
सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, गुण सगी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करताय, आमची काकूट कर. तू बापाच्या भुजब्याक बसला, आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे, जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, प्रार्थुया. देवा आमच्या सुडवंडरा तुझ्या एकल्याच पुता वरवीं मरणाचेर जैत व्हरून आयच्या दिसा तुवें सर्गींचो दारवटो आमकां उगडलोय. ताच्या जैतवंत पुनर्जिवनपणाची भक्तीन आनी दबाज्यान आमी परब संभ्रमता. तर आतां तुजो पवित्र आत्मा आमच्या काळजांनी घाल आनी ताचे वरवीं आमचें जिवीत उजवाडाचें नवें जिवीत जावं दी. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदुताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप तोळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. जुवावन स्नान परगटलें, त्या उपरांत गलिलेयांत सुरू जावन आख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकां कळीत आसा. देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयान ती तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराच्या पदवेखाल आसलेल्यांक बरें करीत गेलो.
कित्याक देव ताचे सांगाता आसलो आनी जुदेवांच्या गांवांत आनी जेरुजलेमांत ताणें केल्ल्या सर्वाचे आमीच साक्षी. एक कुर्सारूम काळवण ताका ताणी जीवशी मारलो, पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टी पडूंक निर्मिलें. सक्कड लोकांक न्हय, पूण देवान पयलेंच नेमलेल्या साक्षीदारांनी म्हणजे आमी मात ताका पळयलो. देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत आमी ताचे संगता जेवल्यांव आनी पियेल्यांव. आनी आतां देवान ताका जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो नितीकर्त नेमला म्हणून लोकांक प्रगट करूंक आनी त्या विशयान साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताकीद दिल्या. ताका सतमंतल्या सोमेस्तांक ताच्या पवित्र नांवाक मारिपात पातकांचे बोगसाणें मेळटा म्हणून सोमेश प्रवादी रुजवात दितात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. दिसवो सर्वेस पोरानस केलो, या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दिसवो सर्वेस पोरानस केलो, या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सर्वेस पोराक दिन वासुया, कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बाळता. तर इस्रायल ताका वाकाणून म्हणो, तासो विश्वासी मोव ससनाक बाळता. दिसवो सर्वेस पोरानस केलो, या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सर्वेस्पराच्या उजव्या हाता जैत वेला, ताच्या उजव्या हाता महात कार्यां चलयल्या. हांव मरचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. दिसवो सर्वेस पोरानस केलो, या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दिसवो सर्वेस पोरानस केलो, या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सा पावलोन कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, क्रिस्त सांगता, जर तुमी जिवान जाल्या तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी हातरेका. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसोवन आसा. संवसारी वस्तूंक गमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूक चड मोल दिया, कित्याक तुमी मेल्यात. तुमची जिणी क्रिस्ता सवें देवा थंय लिपोवन आसा. आमचें जिवीत जावन आसलेलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्यात. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 alleluia. ख्रिस्त आमची पासकांची शेळी भेटून जाली. देखून दाबाजान सर्वेस्पराकी परब आमी सोलोव्या. Alleluia, alleluia,
Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो, तुमचे सोवे असो. सांजुवांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आयतारा फांत्या परार उजवाडचे आदी मगदलाची मोरी फोंडासरशी आयली. थंय समाधेच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयिल्ली तिने पळयली. तवळ ती सिमोन पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आशिल्ल्या शिसा लागीं धांवोन येवन म्हणाली, सोम्याक फोंडांतलो खाड व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेनाव. तेदवा पेद्रू आनी तो आनेकलो शिस समाधेसरशी बायसन गेले. ते दोगी धांवत गेले, पूण तो आनेकलो शिस पेद्रू प्रास वेगीं पावलो. ताणें बागोवन तिळ्ण पळयतना धरणीर पडलेलीं सणाची वस्त्रां ताका दिसलीं, पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमोन पेद्रू येवन शिदा समाधे भितर इगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेलीं सणाची वस्त्रां देखलीं, पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडायिल्लो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगाता नासतना वरे विंगड दवरलेलो ताका दिसलो. तेदवा समाधेसरशी पयलें पावलेलो तो आनी एक शिसी भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानलें. तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवन जावंक जाय आसलो ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तेदोळ पर्यान तांकां समजली ना. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो फावरतामसो. पुनर्जिवंत क्रिस्तांतय मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, जेजू पुनर्जिवन जाला आनी निराशेन भरलेल्या बरवसो सांडलेल्या आमच्या काळजांक बरवशा बरीत ताणें केलां. त्या खातीर तोच जेजू आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर आमकां बावडताचे साक्षी जावंक, जेजूच्या जिवंतपणाचे साक्षी जावन ह्या संवसारांत आमची जिणे जियोवंक आपयता. आमकां मोगाची आसली जर तर आमच्या दोळ्यांक दिसनात जाल्यार आमकां दूख भोगता. आमी तांकां पळोवंक आशेताव. आमकां ती केदारां मेळटात, पळोवंक आमच्या दोळ्यांक दिसतात, त्या दाडा व्हरतो संतोश आमकां जाता. आवय बापायचेर आदारीत जाल्लें नेणटुलें भुरगें हर एक रितीन ती भद्रती आपल्या आवय बापाय संगी आसतना आसा आनी त्या खातीर ती दिसनात जाल्यार तांकां सोदना करूंक लागता. हर एक रितीन रडण्यान वा हेर आकांतान तें आपल्या आवय बापायक सोदना करता. मेळटना ताका व्हरतो संतोश भोगता. आमकां कोणी मोगाची मनशां आसात जाल्यार हर एक रितीन तांचे द्वारे आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण जालां जाल्यार, जायत्या रितीन आमची जिणी बदलावण करूंक आनी बरेंपण आपणावंक आमकां तांणी प्रेरण दिलां जाल्यार त्या मनशाक सदांच आमी पळोवंक आशेताव, आमचे संगी घेवंक आशेताव आनी आमची जिणी तांचे संगी संतोशाची जावन जियोवंक आशेताव. जेजूच्या मरणान मोगाळ भावनो आनी भयणीनो शीस कंगाल जाल्ले. हेर पाटलाव केल्ल्यो सबार जण, सबार स्त्रियो आनी सबार जण कंगाल जाल्ले, भियान भरिल्ले. जेजूच्या त्या गैरहाजरे वरवीं तांच्या जिवितांत उदेल्लो संतोश तो पयस जाल्लो आनी त्या खातीर हर एक रितीन तांच्या जिवितांत आकांत उदेत आसतना, भिरांत भरता आसतना आपणाच्या जिविताक कितें जातलें खंयच्या सर्व संगती मारिफात आपणाची जिणी आनी मुखार बरवशाची करूंक आमकां साध्य आसा म्हणलेलीं चिंतना ते आटोवंक पावल्ले. आनी असल्या परिस्थितींत
मगदलाची मोरी आनी हेर स्त्रियो तिचे सांगाता सर्व रितींनी जेजूची कूड मागच्याक ती सुगंध द्रव्यांनी मागून पवित्र करच्याक आशेवन आसली. त्या खातीर ती समाधी सरशीन वेतात. तांच्या जिवितांत समाधान नातल्ले. जेजूची कूड पळोवंक ती आशेली. जेजू थंयसर ताका ताची कूड दवरलेली तें पळोवन आपल्या जिवितांत जें कितें त्या जेजूच्या कुडीक करूंक जाता तें करच्याक ती धांवतात. पूण थंयसर ती पावता आसतना शिळा लोळयल्ली आनी फोंड उक्तो जाल्लो ती पळयतात. अजाप ती पावतात. भितर वचून पळोवंक ती सकनांत पूण फाटीं येतात. आपोस्तलांक ती खबर कळयतात. पेद्रो आनी हेर शीच थंयसर वचून ते पळयतात आनी सबार रितींनी थंयसर आसली सणाची वस्त्रां त्या वस्त्रांनी जेजूची कूड गुठलायिल्ली ती निकेपूंक थंय दवरलेली. ती सणाची वस्त्रां मात्र तांकां दिसतात. आनी जेजूच्या मोगासोशीस थंयसर पावतना जेजून सांगिल्लें तो जिखून दवरलेलें फाटीं येता आनी जेजू जिवान जाला म्हणलें तो स्विकार करता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ह्या वांजेलाच्या वाचपाद वारी तो आकांत आसलो. त्या कंगाल जाल्ल्या मनोभावान बरयल्ल्या त्या मगदलाच्या मरयेक आनी हेर शिसांक जेजो जिवान जाला म्हणली खबर आपल्या जिवितांत स्विकार करची तयाराय करच्याक अवकाश लाभलो. आनी त्या खातीर जें कितें जेजू आपल्या परगट मिसावा वेळार उलोवन आसलो त्या द्वारी आपणाची जिणी कशें पुनर्जिवंतपणाच्या बरवश्यान परत बरवशाची जावन लोकांक दितलो म्हूण ताणें शिकयल्लें तें सगळें आतां ह्या शिसांक मगदलाच्या मरयेक आनी हेर शिसांक तें समजोंक शकलें. बापाचें निर्मोणें करच्याक जेजू सदांच लालेवन आसलो. त्या खातीर खंयच्या रितीन बाप म्हज्या संवसारी मिसावाक देखीवंत जिणी जियोंक आपयता, विधेयपणाची जिणी जियोंक आपयता, बापाच्या योजनाक सरी जाल्ली जिणी जियोंक आपयता तें समजून घेवन तो जियोंक पावल्लो. त्या खातीर संवसारी मिसावन त्या प्रमाणें ताणें केल्लें. देखून तें कुर्साचें मरण नालिसायेचें तें मरण तरी जेजू वेंगता. पूण ताजे उपरांत त्या विधेयपणाक त्या समर्पणाक जिवंतपणाचें एक व्हडलें इनाम देव जेजूक फावो करता. आज आमी हो संभ्रम चलयता आसतना जेजू आमच्या जिवितांत जिवंत जाला. तो आमचे मदें जियेता. पूण सबार पावटी ताका आमी आनीकी सोदून आसाव. आनीकी तो मेळटा की केदाळा मेळटलो, खंयच्या रितीन मेळटलो, खंयच्या रितीन म्हज्या जिवितांत संतोश मेळटलो म्हणल्या रितीन आमी सोदता. थंयसरी मगदलाच्या मरयेन हेर शिसांनी थंय सोदनां केलीं. पूण त्या मोगाच्या शिसान आयिल्ल्यान फातयोंक प्रारंभ केलें. तांच्या जिवितांत ती घडी वा तें जेजूचें जिवंतपण समजून घेवंक कश्ट जाले. तांणी ही सोदनां केलीं. आमच्या जिवितांत जेजू जिवन जाल्लो हर एक दीस आसा. हर एक दीस आमकां तो मेळटा जाल्यार आमी संवसारी संगतींनी मेतेर जावन आसतना, संवसारी संगतींक वंदू वाल्ली जिणी जियेता आसतना जेजू जिवन जाल्लो आमच्या दिश्टीक मेळना. आमकां तो पळोवंक मेळना. आमकां त्या जिवंतपणाचो संतोश अनुभव करूंक साध्य जायना. त्या खातीर एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1 वाक्य 4 ते 5 तातूंत सांपावल आमकां अशें सांगता. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तान थंय ताणें आमकां विंचल्यांत. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्ता थंय आपणाची भुरगीं जायशें पयलेंच नेमल्यांत. ताची खुशी आनी अपेक्षाच तशी आसली. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हर एकल्याक आमकां भाग्यवंत जावचो अवकाश देवान दिला. हर एकल्याक आमकां जेजूच्या जिवंतपणान सदांच जियोंक आमकां पावणें दिला. परत आनी परत त्या देवा थंय एकवटी जाय आनी आमची जिणी ताच्या कुशे प्रकार आमी जिणी जिये जाय म्हणली आशा ताजी. त्या खातीर जेजूचें जिवंतपण म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत आज एक वर्तो बरवसो हाडून येता. तो बरवसो
शिसांच्या जिवितांत आमी पयल्या वाचपांत धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत आमी आयकले विशेष रितीन तांच्या जिवितांत ते जिवंतपणाचें वर्तें दायज आपणाच्या जिवितांत अनुभव करन ते आपणाकच दवरिनात बगार हर एकल्याक ते पाठोवंक भायर सरतात त्या जिवंतपणाक साक्षी जावंक ते तयार जातात आनी त्या साक्षेन आपली जिणी भाग्यवंतपणाची करून घेतात त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो सबार पावटी आमच्या जिविताचें शेडेपण आमच्या जिविताची आळसाय आमच्या जिवितांतली जेजूचें जिवंतपण स्विकार करची निराकरणी आमकां संतोश दिना आमकां दादोसकाय दिना आमची क्रिस्ती जिणी अर्थभरीत करूंक आमकां अवकाश दिना त्या खातीर आज जेजूच्या जिवंतपणाच्या त्या संतोशांत सदांच आमी आमची जिणी जियोंक आसा तो आमचे खातीर सदांच सांबाळ्ळे आमी पातयेवंक आसा आनी तें जिवंतपण आमी आमच्या जिविताच्या चाली मुखांत परगट करूंक आसा देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया सदांच आमची जिणी देवात एकवटच्याक जेजू जिवन चला सदांच आमची जिणी भाग्यवंत करच्याक जेजू आमचे खातीर जिवन चला त्या जिवंतपणाचेर आदारीत जावन ही आमची संवसारी जिणी आमी जियोवया आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो भावार्थ आमच्या देवात उसारया एकाच देवाक सतमंता सर्वपदवेदार बाप तो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पूत तो सरकाळा आदी बापात हांव जल्मला देवात हांव देव उजवाडात हांव उजवाड खऱ्या देवात हांव उपजल्लो खरो देव तो देवात हांव जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्याच सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या आमा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गांत हांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकुर मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंच पिलाताकाल ताका कुत्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गांत सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवांत परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुतात हांव निपजला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता पातकांच्या भक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भावन आनी भयणीनो देव आमचो मोगाळ बाप खरी एक रितीन आमची जिणी बचाव करी जय म्हणलें तो आशेता खरी एक रितीन ताचो आदार आमकां तो दिता तर ताचेर पातयेवन आमची सगळी मागणी आतां आमी देवा समकार दवरया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या स्पिरितान बरोवन आपले तबेन आसच्या क्रिस्ती परजेक बरी देख जावंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांनी सतानितीच्या वाटेन चलोवन पेल्याच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. पिडे शिडेंत आसच्या समेस्त लोकांक तूं पाव विविध रितीच्या दुखेन वळवळच्यांक तुज्या पुनर्जीवनपणाचें इनाम जावन बऱ्या भलायकेचें देणें तांकां फावो कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. झुजाची मोडां आमचेर मांडटाना झगड्यांनी आमी शांती आपणावंक साथ दिना खऱ्या शांती समाधानाचें भंडार तूं म्हणलें सत आमी समजाशें कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. समेस्त युवजणांनी आनी भुरग्यांनी तुजे तन प्रेरण जोडूंक आपल्या आवय बापायक काल जावंक
तांचे लिस्ट हांव संपोवन बरो फुडार जोडूंक तांकां तूं फावो कर म्हूण मागता बापा आमची मागणी आयक. येवक्रिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाले आमी समेस्तांनी आमचें जिवीत बदलून तुज्या पुनर्जीवनपणाचे साक्षी जावंक जायसो आदार तूं लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. आमचे वैयक्तीक आनी खासगी गरजो ह्या वखदां देवा बापा मुखार आमी दवरया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा आमी विसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्विकार कर. सदांच आमची जिणी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या बरवशाचेर केंद्रीत जावन ह्या संवसारांत तुका मानता तसली जावन जियोंक आमकां करपा दी. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात. आमेन. गीत नंबर C54 C54. Gowanso wainda kanso Papa ditang tuka Bodlun dene ditung grasat miaso Jivit labai maka Undo bodlun ditayat mik posham वाइन बदलून दिताय अद्भुत पिबन आशीर्वादून मुझे चालते जीवन पवित्र करू बापा करते पावन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुजी पवित्र सभा नवो जीव आनी पोशण घेवन वाडत वेता. हे मनान धरून पास्क परबेच्या संतोषान भरलेल्या काळजांनी ते आमी तुका भेटयता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोब निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय.
बापा रोजचो पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गुट परगटूया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही यात्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पौल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या एजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची खाकूत कर. तांकां आनी दिश्ट्या गतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मोरये देवाचे माये संगाती भगिवन जुजे तिसो निश्कलंक पती भगिवन धर्मदूत आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनाडा बिर्सन एसविलेचे सर मार्तीर आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां थाळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदव्यांनी महिमा ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुमचे म्हाका फावना पूण जेवत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ ಡಿ 85 ಡಿ 85. सर्गीच्या बुंड्या जीवदातारा ये काळजांत सर्गी राया. खालत्या भोळ्या देवकुवारा बेडार कर आमच्या काळजांदन्या. आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या धन्या दैवी जीवा सर्गी राया. आमच्या सर्वा आमच्या मोगाळ सोडवंदारा सर्गी राया. आमच्या सर्वा आमच्या मोगाळ सोडवंदारा. प्रार्थूया. सर्वेस्वर आमच्या प्रितीच्या बापा पास्काच्या गुटावरवीं तुवें आमकां नवीं केल्याय. ही नवी जीण मोवाळायन राख सांबाळ आनी वाडय आनी जेजू बराबर महिमेवोन पुनर्जिवंतपणाच्या प्रकाशांत सासणाचें सुख भोगूंक आमकां पावय. ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. दबाजीक आशिर्वादा बसो तकली बागयात. जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या दबाजीक परबे दिसा सर्व पदवेदार देव बाप तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी दयाळपणी सगळ्या पातकांतली तुमकां निवारू. आमेन. जेजूच्या कश्टा मरणाचो काळ संत संतोष बरीत काळजांनी ताचें पुनर्जिवंतपण तुमी संभ्रमतात. उतरावरती आनंदान ससनाचे परबेन तुमी वांटो घेवंक पावो. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोवे सदा आसो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. गीत नंबर K9. जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवण्याच्या कुवारा. काळो पातासो निवारलेल्या जय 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 क्रिस्ता. जय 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 क्रिस्ता.
कुरसार मरण जीवी दिला जय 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 ख्रिस्ता जीवित आमचे नवे कर जय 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 ख्रिस्ता जय ख्रिस्ता जय ख्रिस्ता जय जय ख्रिस्ता सोडवण्याच्या कुवारा काळो पातासो निवारलेल्या जय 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 ख्रिस्ता जय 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 ख्रिस्ता मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे करुवेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जीवन जाला परत मनशामध्ये आयला कुर्साच्या मरणाचेर जैत व्हरून महिमेवून जाला जेजू ख्रिस्त जीवन जाला परत मनशामध्ये आयला कुर्साच्या मरणाचेर जैत व्हरून जेजू जीवन जाला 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 हालेलुया जेजू जीवन जीवन जाला जेजू जीवन जाला जेजू जीवन जीवन जाला जेजू जीवन जाला जेजू जीवन जीवन जाला जेजू जीवन जाला हालेलुया जाला मनशाकुळ परत जीव जाला सासनाच्या मरणाच्यो सांगली मोडून संवसाराक बचाव केला आनंद जाला मनशाकुळ परत जीव जाला सासनाच्या मरणाच्यो सांगली मोडून संवसाराक बचाव केला जेजू जीवन जाला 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 हालेलुया जेजू जीवन जीवन जाला जेजू जीवन जाला जेजू जीवन जीवन जाला जेजू जीवन जाला जेजू जीवन जीवन जाला जेजू जीवन जाला हालेलुया
संतोष्या आमी एका मनान उल्हासान गीतां गाव्या मरण पावलो जेजू जीवन जाला संसारार प्रकाश फांकला संतोष्या आमी एका मनान उल्हासान गीतां गाव्या मरण पावलो जेजू जीवन जाला संसारार प्रकाश फांकला जय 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 तुका सर्वेस्पोरा जय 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 तुका सडवोंदारा जय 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 तुका देव कुंवरा जय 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 तुका जीवदातारा जय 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 तुका सर्वेस्पोरा जय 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 तुका सडवोंदारा जय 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 तुका देव कुंवरा जय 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 तुका जीवदातारा सोडवून लाभल्या मनशा कुळाक सोम्याच्या जीवन पोणार मरणाक मनीस केदींच भियेवचो ना भाग्यम क्रिस्ताच्या जैतांत सोडवून लाभल्या मनशा कुळाक सोम्याच्या जीवन पोणार मरणाक मनीस केदींच भियेवचो ना भाग्यम क्रिस्ताच्या जैतांत जय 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 तुका सर्वेस्पोरा जय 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 तुका सडवोंदारा जय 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 तुका देव कुंवरा जय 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 तुका जीवदातारा जय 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 तुका देव कुंवरा जय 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 तुका जीवदातारा मनशाच्या स्वार्थान सोमी मेलो ताकाच ताणे अर्पिलो सर्गींचे मिसांव संपोवन पाटी गेलो नव्यान बरवसो मेळ्ळो मनशाच्या स्वार्थान सोमी मेलो ताकाच ताणे अर्पिलो सर्गींचे मिसांव संपोवन पाटी गेलो नव्यान बरवसो मेळ्ळो जय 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 तुका सर्वेस्पोरा जय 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 तुका सडवोंदारा जय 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 तुका देव कुंवरा जय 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 तुका जीवदातारा जय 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 तुका जीवदातारा जय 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 तुका जीवदातारा